लुकसाण जाता आमकां कांयच ना पावसानूय जाता आनी गिमानूय जाता शेतां करा पूण असले तर जाल्यार आमकां आनी कांय उमेद आसची ना कितेंच करपाक खावच्या वखदार आमकां कांय मेळना अख्खें शेत गेलें हळसाणो घातलो तितलोय गेलो दारां सारकीच ना ती तर आमी कितें करपाची शेतकऱ्यांनी करा म्हणटा शेतां पडींगय ठेवू नाका म्हणटा म्हणून आमी करता करून इतकी लुकसाण जाता मनाय घालून कामेऱ्या घालून घातलेलो हळसाणो मानशेकारांची करणी आणि शेतात खारे पाणी असो देखाव सध्या जायत्या वाठारांनी पळोवपाक मेळटा अशीच गत सध्या कोरजुवेच्या शेतांनी पळोवपाक मेळ्ळा पुराय शेत खारे उदकात बुडला तशेंच बांयत लेगीत खारे उदक रिगला आमकां रोवपाक मेळना जाल्यार पोट भरप कशें 2 वर्सां जाली आनी कितलो तेंप सोंसपाचें पोटाक चिमटो आयिल्ल्या शेतकारांचो प्रस्न सरकार शेतां करात म्हणटा आमचो शेतकारांक पुराय तेंको पूण प्रत्यक्षात पळयल्यार खंयचे कडेन कांयच ना अशी गत सध्या शेतकारांची जाल्या शेतांनी खारे उदक रिगपाक जायना म्हणून बांद बांदतात पूण राज्यात चडशा वाठारांनी खावटी पडून खारे उदक शेतांनी रिगपाच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात हेवूय तितलेच खरें खोर्जुवे वाठारांतल्या शेतकारांचेर हावळ आयल्या दारां मोडिल्ले मानशेक लागून शेतां खाऱ्या उदका पोंदाक गेल्ल्यान पिकावळीचे बरेंच लुकसाण जाला सरकार म्हणटा शेतां पडींग दवरूं नाकात म्हणून आमी शेतां रोयतात पूण रोयिल्ल्या सगळ्याच पिकांचे लुकसाण जाता खंय आयकात कशी शेतकारांची उमेद खाऱ्या उदकात बुडला ती म्हाका एक उमेद आसली हे वर्साक इले वारवें लायतलो म्हणून आनी हांवें ते थोडे रोंपे कोण दिता आनी इकते हाडले आनी उमेदीक लायले पूण आमच्या लागींच हांगा एक माणूस आहा कुशाल म्हणटा तिका आनी ती तेजी दारां फुटोन उदक बी भितर येयलें आनी ह्या वर्साक हांवें ओसाणे बी मारलेले ते सगळे पिड्यार जाले कित्याक खारसाणीचे उदीक येवन सगळे मेले जाय जाल्यार दाखोवं येता हांगा सगळ्याक सायडीच्या आनी तो हांवें लायले ते लायले वारवे पूण आमच्या सायडीक नेबरांनी लायले 1-2-3 बायलांनी कोणें आनी तेंचे पासून कांयच ना सगळे बियां कितें मिरसांगो आहल्यो तितल्यो मेल्यो सो हांव सरकाराला मागता की जाता तितल्यो मानसो कोणाच्यो जाय आमच्यो जावं आनी कोणाच्यो कोण जे वारवें करता आनी पोट चलयता तेजेर तांच्यांनी कितें तरी उपाय काडचो इतलेंच म्हजें म्हणणें आनी जाता तितले इतले बेगीनूच जर करीत जाल्यार बरें आसतलें नाजाल्यार आमच्यो बांयो ज्यो उदक आमी वारव्याक घालता त्यो सगळ्यो सॉल्टी वॉटर येवन खारें उदक येवन सगळे पिड्यार जातले शेत सगळें गेलां न्ही आमचें तो हे सगळा खुरीस सापयता 15 दीस जाले आतां बुडोवन रावला आनी वसाणो जाल्लो हे दवरलो कुसून गेलो आनी कांय उरोंक ना कारण कितें कारण आतां ती माणूस दारांक हिंग जाल्या न्ही मोडल्यान न्ही ओके कोण ना तेन्ना बी कोण काय ना आतां हें करूंक ना कमिटी अजून करूंक ना बांयक बी कितें फूग मारता आतां बांय दोरी हाका दुर्गाक टँक लायलें उदक न्ही ते बांय आमचें उदक येना बरें लागना आतां हय कितें केल्लें जाय तुमकां आतां कितें गेल्लें आतां कितें आमी सांगूं शकता आतां वसाणो गेलो सगलो अख्खें शेत गेलें आमी हे शेत करताली येवन हळसाणो घातलो तो शेत घातलो तितलोय गेलो दारां सारकीच ना ती 2 वर्सां जाली दारांक आमच्या लुकसाण जाता आमकां कांयच ना पावसानूय जाता आनी गिमानूय जाता हळसाणो घातलेलो सगळो हें आतां आतां आमी कितें करपाची शेतकऱ्यांनी करा म्हणटा शेतां पडींगय ठेवू नाका म्हणटा म्हणून आमी करता करून इतकी लुकसाण जाता मनाय घालून कामेऱ्या घालून घातलेलो हळसाणो तरी जायना घालच्या खावच्या वखदार आमकां कांय मेळना आनी कितें करपाचें आमी आनी आमचे आसनय खाजन उदक भरलां हांगसर आनी आमचें सगळें शेत गेलां वसानो गेलो सगलो तशें आमचे बांयन सगल्यो पिड्यार जाल्यात आनी उदक सगळें खारें जालां आनी लोकांक आतां खूब त्रास जाल्यात कितें कारण कितें कारण मानस आमची ही गेल्या जाल्या आनी दारां गेल्यान आनी हें उदक सगळें भितर आयलां आतां मानस आमकां नोई करची पडटली पूण सगळीं शेतां पयलीं सगळीं गेलीं शेतां करा पूण असले तर जाल्यार आमकां आनी कांय उमेद आसची ना कितेंच करपाक म्हजे उमेदीक हांवें केल्ले पूण म्हजें मातशें शेत वयर उरोन थोडे रोंपे म्हजे आनी उदक हांगा खारसाणीचे चड पावूंक ना ते हे म्हजे वारवें उरले नाजाल्यार हें वचपाचें कित्याक म्हजे उमेदीक केल्ले हांवें हाडले रोंपे लायले
आणि ल्हान पडले म्हणटच ओके म्हणजे म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळवलें म्हणून हांवें लायले ते. ओके, दुसऱ्यांची शेतां आणि दुसऱ्याच्या शेताचे सगळे पिड्यार जाला. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृद्धा खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू.